Gospod solojta, tačer razumljen zmogače, Polzolanut svalsurkinco, Amco divam cirfakoita, Somesta klagia poita, Apna cipoti sovoita, Polzolanut svalsurkinco, Amco divam cirfakoita, Somesta klagia poita, Apna cipoti sovoita. आयज एकेरीद मिसाक आमी भाग घेवन आमच्या सगळ्या मेलोल्या पासत आमी मागता तांकां सर्गीचें सूख आनी बापाच्या घरांत तांकां सासणीक जिवीत आनी अदीक करून आमच्या कुडतोरीच्या ह्या गांवांत सगळ्या आदले वरस आनी हे वरस मरून गेले ते कोरोना व्हायरस जावन आनी कसलेय दुयेंसाक लागून ते आपले जिवीत ह्या संवसारांत काबार केले ते बापाच्या घरांत तांचे जिवीत सुरवात जाले तांचे देण्या खातीर आमी देवाक दिनवासतना हे मीस हांव सगळ्या कुडतोरकार मरून गेल्ल्या तांचे पासत मागता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी जेजू क्रिस्ताच्या रोगतान धुवन काडलोल्या म्हज्या भाव भयणीक मागता आमच्या मोगाळ बापाची कृपा आनी शांती तुमचे सोवे आसूं तुमची सोवे आसूं आयज आमी आमच्या मेलेल्यांचो दीस समरताव ह्या वर्सा आमची कांय भावा भयणां कोविड-19 पिडेक लागून ओयेर पिडेक लागून तशेंच म्हातारपणाक लागून अंतरलात आनी ताच्या मरणाचे दीस पासून आमकां करूंक मेळूंक ना मरण आमकां व्हड दूख हाडटा आनी जेन्ना आमी मोगाचेर निमाणी नदर पासून घालूंक मेळूंक ना ओ मरणाचे मीस समरूंक जायना तेन्ना आमचें दूख अदीक वाडलें कोणाकूच गुन्यांव करूंक जायना पूण हें दूख कोण पयस करतलो जेजू आमकां म्हणटा म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो जेजूच्या ह्या उतरांचेर विस्वास दवरून ह्या मिसाच्या भेटेन वांटो घेवया तरीच कल्पना आमच्या मनांत धरून जेजूचेर खोल बावाड धरूंक आमकां दर एकल्यांक आमच्या जिवितान जेजूचेच कृपा मागुया मरण जेन्ना आमच्या जिवितान येता तेन्ना देवाचेच एक देणें कशें आमी मानून घेवया न्हयच फकत जिवीत पूण मरण पासून आमचे जिविताचो एक भाग तर आमी ह्या मिसा बलिदानान आमकां सगल्यांक जेजूचेच कृपा मागून घेवया आनी जायते पावटी आमी जर तर चुकला आमी पातकाक आदारला आमी कसलेय चूक केला ह्या सगळ्या चुकीचो ह्या वेळार बोगसणे मागुया देवाचे काकलुतीन उलो मारून बाराबर म्हणया हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत पांय घेवन सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन Kaklút
Krista kaklutkan, somia kaklutkan, somia kaklutkan. प्रार्थूया. ओमोर देवा आमच्या बापा, दोयेन आमची मागणी आयक. मेल्ल्यांतलो जिवंत जाल्ल्या तुज्या पुताचेर आमकां आसा त्या भावार्थाक आयच्या दिसा तूं नवें बळ दिताय. तशेंच आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी आमकांय तूं पुनर्जिवंत करतलोय म्हूण आमकां आसा तो बोरवांचो ओदीक तीर कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. प्रमाणीक मनशाचे वतमे देवाच्या हातान आसात आनी कसलेच दोग तांकां लागचे नात. पिशाच्या दोळ्या मुखार ती मेलोली दिसली. संवसार सांडून प्रमाणीक मनशां गेली तें एक नोश दिसलें. तांचें मरण तांचो संतोनास म्हूण ही पिशी समजली. पूण ती आपली शांत आसात. मनशा मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय अमोर जिविताच्या बोरवाशान बोल्ल्यान तांची काळजां. थोडेच दूख सोसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळ्ळलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी ती आपणाक मानवता म्हूण तांकां कळून आयलें. देवाचें उतोरे. देवाचे वडोपकार. हे आयकल्या देवाच्या उतराक तुमचो जबाब जावं दी. जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नदरे मुखार चलतलो. आनीकदा म्हणुया. जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नदरे मुखार चलतलो. सर्वेस्पोर प्रमाणीक आनी दयाल आमचो देव माये मोगान बोल्लोलो. सर्वेस्पोर साद्या बोलाचो आस्कारी. हांव निराधारी आसलो ताणें म्हाका वाटायलो. जबाब. जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराची नदरे मुखार चलतलो. कोणती दुखीन हांव सारकोच बुडला अशें उलयतना पर्यान हांव विस्वास दवरतां. म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें म्हणलें मनशाचेर पातयूं जायना. जबाब. जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नदरे मुखार चलतलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भोगताचें मरण भोव मोलादीक. हांव तुजो चाकोर सर्वेस्परा. तुजो चाकोर हांव. तुजे चाकोरणीचो पूत म्हजेर सांकली तुवें तोडून उडयल्याय. जबाब. जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराची नदरे मुखार चलतलो. उद्गार. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. बाप्पा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिनवासतां. कित्याक सोर्गींच्या राज्याचे गूढ तुवें ल्हानांक उक्ते केले. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora.
सर्विस्पो तुमचे सवे आसून तुमची सवय आसूं जिवांव पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सुमया जेजून लोकांचे उरपोंजीक म्हटलें म्हजो बाप म्हाका दिता ती सगळीं म्हजेशी येतलीं आनी म्हजेशी येता तांकां हांव पोरो घालचो ना म्हजी खोशी करूंक न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची खोशी करूंक हांव सर्गार्थान देवलां आनी जाणें म्हाका पाठयला त्या म्हज्या बापाची खोशी म्हणल्यार हीच जी सगळीं बापान म्हाका दिल्यांत तांचे मदल्या कोणाकूच हांवें इबाडचो न्हय पूण निमाण्या दिसा तांकां सगल्यांक नव्यान जिवन करचीं हीच म्हज्या बापाची खोशी जी कोण पुताक पळयतात आनी ताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सगल्यांक सासणाचें जिवीत मेळटलें आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवन करतलो जेजू क्रिस्ताची बरी खबर ही वखाणी तुका क्रिस्ता म्हज्या भोव प्रिटिशानू ह्या दिसांनी आमच्या ऑफिसांत खूब लोक येता तुमी जाणून कित्याक जायतो लोक येता केन्ना दिश्टी पडना आहलो तो लोक येता आनी कित्याक मिसान दिवंक येतात आनी हांव एकल्या खंय जाल्यार अरे तूं केन्ना दिश्टी पडना आहलो मरे आतां कित्याक आयलें आतां मीस दिवपाक येयलां कोणाक रे मेल्ल्यांक खातीर कित्याक रे ना जर तर मेल्ल्यांक खातीर हांव मीस दिना ते रातचे येतले म्हणजे गोड्याक धरतले आनी कोण एकलो म्हणटा वय जोरी तर हांव मीस तांकां दिना जाल्यार ते म्हजेर शिरापतले कित्याक तांचीं भाटां बेसांव म्हाका पडल्यात आनी तांचे पासत हांव मागीर ना जाल्यार आमचीं चिंतलेलीं कामां जावचीच नात हें खरें ना हें लोकांचो आचार हे मेलोले ओतमे भाग्यवंत ओतमे पयल्या वाचपांत आमी म्हणटा आमी पळयता हे ओतमे कोण काय हे प्रमाणीक मनशाचे ओतमे देवाच्या हातांत आसा ते मरून गेले देवाच्या हातांत आसा आनी कसले डॉग्स तांकां लागचे नात आनी तीं सगळीं शांत आसात जरी तो ती शांत आसात स्वर्गार पावले वय ना आनी ते मिसां कित्याक दिता आमी हांवूय ह्याच प्रश्नाचेर हांव जायते फावटी हांव चिंतालो हें कशें जर तर मेल जाल्यार ओ स्वर्गार वचूंक जाय ओ एमकोर्डान वचूंक जाय आनी तिसऱ्या कडेन वचपाक पुर्गत्वर म्हणटा ते म्हज्या मनांत जबरशे येनासले पूण जेन्ना हेचेर चिंतालो म्हाका म्हज्या जिविताचो अनुभव तुमकां सांगूंक सोदतां जेन्ना हांव शिकतालो तेन्ना एकलो प्रोफेसर आहलो तो आमकां शिकयता रिलीजन एंड क्रिस्टियन लायफ इन एशिया आनीक वेळ जाल्लो ताणें रिटायर जावपाचो आनी सगळे स्टाफ मेंबर्स ताका सेंड ऑफ निमाणें फेवल जेवण दिवंक सोदताले आनी सगळे प्रोफेसरांक ताणें आपयले हें निमाणें फेवल जेवण ताका दिवपाक आनी म्हाकाय बी ताणें आमंत्रण धाडलें कित्याक हांव इंडियेचो आनी इंडिया आजियेन पडटा हांव आजियेचो म्हूण तेन्ना म्हाका आमंत्रण धाडलें म्हाका कित्याक धाडलां कांय पडना वेता म्हणलें थंयसर पावतूच
हांवें पळयलां साईबाबा सगळे दोतोर PhD मागीर दोतोर वयस न्ही सगळे शिकलेले मनीस थिंग सगळे आहात थोडे म्हजे प्रोफेसर आनी हांव एकलोच इंडियान एक धाकटुलो मनीस कसो थिंग आहा भितर सरपाक म्हाका लॉज दिसताली कित्याक येद्या व्हडल्या मनशां बरोबर तांचे बरोबर जेवपाक तांचे लागीं उलोवपाक म्हाका बरें दिसनाहलें मागीर रॅक्टर आयला तूं कितें कोत्ता हांगासर ना हांव भितर येना चल वच भितर जाल्यार हांव मागीर विचार कोत्तालो म्हाका आमंत्रण आसलें हे व्हडल्या जेवणाक येवपाक निमाण्या जेवणाक पूण म्हाका पुटोवन आहलें थंयसर भितर सरपाक कित्याक हांव चड ल्हान कित्याक हे व्हडले मनीस आनी हांव धाकटुलो मनीस हांव सोंपतलो हांव सोंपतलो तांचे मुखार म्हाकाच लॉस आनी मागीर हेंच उदाहरण घेवन घोडये म्हज्यान मातशें कितें जाता म्हणना उपरांत ताची समजणी म्हाका मेळ्ळ्या आनी पुर्गोतोर आसा म्हूण मागीर हांवें मानून घेवंक लागलो हे आमचे आत्मे मरून गेल्यात शांतायेन ते मरून गेल्यात आनी देवाच्या गोपान ते आसात कसलें दूख ना कांयच ना पूण अजून ते स्वर्गार पावूंक ना जेजू शुभ वर्तमान आमी आयकलां म्हाका बापान दिल्यान तांकां हांव कोणाकूच पोराव हांव ताका भायर उडोवचो ना म्हजी खोशी सगळ्यांक तांकां नव्यान जिवन करची तर हे कित्याक स्वर्गार पावूंक नात कित्याक देवान तांकां व्हरूंक ना स्वर्गार गुन्यांव देवाचो न्हय गुन्यांव कोणाचोच न्हय हेच आत्मे अजून जरी तर तांकां पातकाचें बोगसणें मेवलां तरी आसतना पातकाचें खोत अजून आसा तांकां फारीकपण दिवपाचें कितें आसा आनी जेन्ना ते पळयतात भाग्यवंतपण आनी पवित्रताय स्वर्गार राज्यान तांकांच बरें दिसना हें पातकाचें खोत घेवन स्वर्गार थंयसर वचूंक तेच रावतात मातशें नितोड जावंक आनी मागीर पूर्ण नितोड काय मेळ्ळ्या उपरांत मागीर स्वर्गार वचूंक आनी ही जावन आसा ती पुर्गोतोर नितोड जावपाची सुवात आनी आयज जेन्ना सगळ्या मेल्ल्यां खातीर हो दीस आमी भेटयता कितें आमच्यान करूं येता तांचे पासत आमच्यान मागूं येता कितें करूंक ती आमच्या मागण्या वरवीं ती नितोड पूर्ण जावंक आनी वेगीं स्वर्गार पावूंक दुसरें हे पळय आमचे मरून गेले भाव भयणी पुर्गोतोरींत आसात ते जेन्ना स्वर्गार पावतले ते आमचे रिणान रावचे नात आमकां बरें मागून धाडटले चिंतलेलीं कामां ते करतले कित्याक आमी तांकां नितोड केल्यात आमच्या मागण्या वरवीं आनी ते वेगीं स्वर्गार पावलेत आनी तिसरें म्हणल्यार जावन आसा ही पुर्गोतोरींतले आत्मे आमकां भरवशाची कुणां एका दिसा जेन्ना आमचो वेळ पावतलो आमी बी घडये सारके स्वर्गार पावचे ना कित्याक कसल्याय पातकाच्या खोताक लागून तरी आसतना एका दिसा आमी पावतलेच निराशी जावची गरज ना हांवें कोंडान पडटलो हें सगळें केलें उपरांत आमचो देव काकुचार आमकां सगल्यांक तो व्हरूंक सोदता स्वर्गार जेजूनच म्हटलां एकलो स्वर्गार वचपाक म्हजी खोशी तरी चिंतना आमच्या मनान दवरुया दिसभर आयज तांचे पासत मागुया तांच्या जिविताच्या देण्या खातीर देवाक आर्गां दिवया आनी आमचोच भावार्थ आमी कोल करुया आनी तांचे खातीर व्हडल्यांतलें व्हडलें दान आमच्यान भेटूं येता जावन आसा ही मिसाची भेट तांचे पासत
भेटूया आनी ती स्वर्गार पावतोच आमचे रिणांत केन्नाच ते रावचे नात. उबी रावया. ह्या वेळार आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवा, सोर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो, आंकवार मरियेंतान जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें खोस सोंसले, ताका कुडसार चडलो, तो मेलो ताका किपिलो, तो मेल्यांतलो मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्यार बसला, तुयें जिवे आनी मेल्यांची मोसबी करूंक येतलो, सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे जिवनपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. ह्या वेळार थोडेशे मागणे आमी देवा मुखार घालुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी आनी हेर धर्मीक फुडाऱ्यांनी संकश्टा वेळार आनी तांच्या वावराचेर लोक टिका करतात तेन्ना आपलो भावार्थ ओकोण करूंक उपाय घेतले पुरो आनी ह्या वरवीं आपले पोरजेक बरी देख दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. पिडे खातीर सोंसतात तांणी निराशेपणांक सुवात दिना जावंक, पूण जेजू समाधान करूंक आपयता तेन्ना ताचे विणे खरें जिवीत ना म्हूण सदांच उगडास दवरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आपल्या आपुरबायेच्या भावा भयणांच्या मरणाक लागून जायतीं आमचीं भावा भयणां रुदोन करतात. थोड्यांक दीस म्हयने वर्सां चल्ल्यांत, तरी तीं त्या मरणाच्या सोता कडेन समाधान जायनात. तांणी पुनर्जिवंत जाल्ल्या जेजूचेर विस्वास दवरून काळजी घेतल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. जायते दोतोर आनी नर्सी पिडेस्तां खातीर वावुरतात. तांणी उर्बेन वावरून पिडेस्तांक आपली उर्बा दिल्यार पुरो म्हूण आनी जेन्ना कांयच उपाय मेळ्ळो ना दिसता तेन्ना देवाचेर आपलो विस्वास दवरून पिडेवंतांक आपले निमाणे दीस शांतीन काडूंक आदार दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमचे फिरगोजेच्या मेलोल्यांक आपले चुकीची माफी मेळून सासणाचें सूख देवान फावो केल्यार पुरो म्हूण मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. ह्या वेळार आमचे हात जोडुया, आमचे दोळे धांपुया आनी आमची गोडची आमचे फामिलीचे वांगडी कोण मरून गेल्या तांचो उगडास करुया. भो स्वर्गीच्या बापा, विस्वासान केल्ले थोडेशे मागणे तूं दयाळायेन मानून घे. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Bapa, kaklutin pole.
Hisopun os manurke Pawam ka alipenya Somos kai ni melodia Ikaw stu kapitoita Ani praton kohorta Tuchikon walay devoy Somestam sorgar pahoy म्हज्या भयणी भावानो म्हजी आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसले जावन मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अखिल पवित्र सभेच्या आदाराक सुरेस्पोर मानून घेव. भो कोणवाळ्या बापा आमचे पासो जेजू कुडसार मेलो आनी पुनर्जीवन जालो. हे आपले ओगोनीत मोगाचे समोरपण तो आतां हे वेदीचेर नव्यान करता. तातूंत आमी ताका भोक्तीन एकवटाव आनी आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक ताच्या वैभवान दोयेन घे म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तोच संवसाराचें तारण मनशा कुळाचें जिवीत मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपण ताचे उदेशी देवदूत तुका पोरनिपाट करतात आनी तुजे मुखार सासनाच्या सासनाक संतोसतात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 tot barazzo sorves por tu, sorganizosar, ola tuja voibova. Utsorgi tuka utsorgi zoi zoi Sorves pora cinavi Yeta taka zoi zoi Utsorgi tuka utsorgi zoi zoi बापा खरोच तूं पवित्र. तूच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो.
ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचे रोगोत. पातकांचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासा कोरात. Bavartaco gut porgotu hoya. Suyaci suami ondokata, ani hekasitle pieta, title pauti tu hojbovanie sor, ami tuce moron porgota. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतोले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोटझोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माय सांगती, तिचो पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत धर्मदूता, भाग्यवंत जुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजूचेर खोल विश्वास धरून जेजून शिकयले मागणे धीर घेवन बराबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ, जो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूट कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूट कर.
देवाची शिरी संवसाराची पाप कातुले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. होच तो जेजू आमकां सांगता ताचेर विस्वास दवरल्यार आमकां तो पुनर्जीवन करतलो. ह्या जेजूच्या शेळ्यांक आमी शेवंक आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरेचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजी सोरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. पुनर्जीवन पोवन आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलो जाल्यारूय जिवो आसतलो, आनी जो कोण जिवो आसा आनी म्हजेर विस्वास दवरता तो सासनाक मरचो ना म्हणटा सोमी. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणाचो संस्कार आमी आतां समरमला. ताचे वरवीं आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक सासनाचो उजवाड आनी शांती भोगूंक तुज्या गोपान घे म्हूण आमी मागतां. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मातशें बसचें. आयज इमिसाची मांडावळ केल्ल्यांक सगल्यांक हांव दिनवासूंक सोदतां. पयलें म्हणल्यार फादर जॅकी येजमानपण एमिसाचें ताणें चलयलां. दुसरें म्हणल्यार आमची गायनांचो मंडळ ओ तीग जाण गावपाक आयल्यांत, वाजोवपाक आयल्यांत आनीक वितरावंक आयल्यात. तांकां काळजांतान तांचे उपकारी. सगळे युकरिस्टीक मिनिस्टर्स काल सावन आयिल्ले, सकाळीं थिंगा आहले आनी सगळे साफ सुफाय ताणें केल्या म्हणून हांव तांकां दिनवाशी. आनी आमचो सांक्टिस्टांवूय फ्रांसीस सगळे मिसाचे वस्तू हांगासर ताणें हाडल्या, ताकाय बी हांव उपकारी. फादर ब्लेज आनी विशाला बाराबोर ही सगळी वितरावणी केल्या म्हणून हांवूय तांकां उपकारी. आयज तुमच्यान पूर्ण पातकांचे फारीकपण दिवं येता ह्या आमच्या मेल्ल्या भावा भयणांक. आमी म्हणटा इंडुलजन्सिया प्लेनारिया. आनी कशें तें आमच्यान करूं येता. पयलें म्हणल्यार तें पयले तान आयज दुसरे तान नोव्हेंबराचे 8वें तान सिमिटेरींत येवन भेट करूंक आनी मेल्ल्यांक खातीर मागूंक. वो त्या आयताराक एक आयताराक आमी पावना जाल्यार फकत आमी तांचे पासत आमी मागून एक आमचे बापा एक नोमान मरे आनी सोत मागता म्हणल्यार आमकां आमच्यान ही पूर्ण पातकाचें फारीकपण जोडूं येता आनी उमक्या ओतम्यांक आमच्यान तें लावूं येता. आनी दुसरें बी पार्शियल इंडल्जन्स. आनी कोण सिमिटेरींत भेट कोत्ता आनी तांचे पासत मागता म्हणटच
हें दान आमी आमच्या मेल्ल्या भावा भयणां खातीर आमी दिवया आनी दिसभर आयज आमच्या मेल्ल्यां खातीर देवाक दिन वासूंक तांचे पासत मागुया. आनी आयज मिसां सोदांचे भाशेन जातली 6:30, 7:30 आनी 8:30 आनी कोणे कोणे नांवां दिल्यांत तांच्यान त्या मिसांत वांटो घेवं येता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सवय आसूं. सोर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची वोर उपकार. Krista